जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका महिमा तुका आर्गा वंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवण करता आमी गायन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बोडव्यान सोहर तुका बोजोन कोता आखे पृथ्वीर तुझी कीर्ती गाजता सगली रोजना तुझी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या चंद्रिम आनी तारा जमो उजवाड फागून पोरगोन कोतात वचो तूच महासूर्या आमी पोरजोळ तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू गोड गोड तुका पोस्ताक ताळयो पेटोवन बिजली जोगला उज्या बाना सोडून कालकी कुपा पावसा घोसघोस सोडून प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो हो वेळ खेरीत आमी जेजू सांगाता सारतल्यो आनी आयज आमी धर्म संवादा उदेशी बागीबोंत आलेख जालो जेजूचो गोवाय ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतल्या देवान आमकां जण एकल्याक आपल्या रुपाचो आपल्या स्वरुपायेचो ताणें आमकां रचला आमी खंयच्याय धर्माची जावं पूण दर एकल्याच्या मनशाच्या जिवितान जेजूचो देवाचो रूपकार आसा हें आमी सोत मानून घेता आनी हो जेजू आमचो रोसणार आमचो सांबाळणार आमचे मदें हाजीर आसा सोगली खालतिकायेन मान बागून ताका आमी नमस्कार करुया
नमस्कार तुका कोता भोगांचो तुका दिता आमच्या देशान वेगवेगळे धर्म आसात, वेगवेगळी संस्कृताय आसा, वेगवेगळे मनीस वर्ग आसात. पूण जेन्ना आमी एकामेका लागीं इश्टागतीन संवाद करिना तेन्ना आमचेच मदें गैरसमज उत्पन्न जाता. ह्या वेळार आमच्या दुसऱ्या भावा भयणां धर्मा मदीं जियेताना घडी तांच्या तांचे मदीं आसलोलें बरेंपण आमी घेवंक विसरल्या. तांकां मान दिवंक घडी आमी फाटीं उरल्या. एकाच देवाची भुरगीं म्हूण आमी मानून घेवंक ना. आमचो सगल्यांचो देव उरूम आनी शेवट म्हूण हें वळखूंक ना. जायते पावटी हांव म्हजेंच पूर्ण सोत म्हूण आसा आनी घडये म्हजी बडाय केल्या. हे खातीर देवा लागीं बोगसणें माग. कोण तुजीं फिगोजकारां असो याज्ञिकान प्रश्न आमकां शिकता तेन्ना विचारलो. जीं पवित्र स्नान घेतल्यांत क्रिस्ती कुटुंबांच आमचीं फिगोजकारां गाय. पूण जीं आमच्या गांवांत रावतलीं जावं कलांगूट रावतलीं जावं गोंयांत रावतलीं आमच्या देशान रावतलीं पूण फिगोजकारां जीं कलांगूट रावतात तीं खंयच्याय धर्माचीं जावं तीं हिंदू, मुस्लीम, पारसी, सीख आदी. तांकां घडये आमचीं भावां भयणां कशीं आमी तांकां घेवंक नात. देवाचो रूपकार तांचे मदें आमी अणभवूंक विसरल्या. ह्या खातीर देवा लागीं बोगसणें माग. आनी आमी गायन करुया. गायन करुया I3 I3. Deva solo poesía atatori lagi sortan patkawato zaityo solai atatori porturieta zaiti vorsa
Patkan bolam Ata tori Olgun gedam Bau boy na chin Patok kela Ata tori Mafi magdam आमी दोर दिसा दोर घोडयेक देवाची वाखाणणी करची गरज आसा. आयज देवान तुमकां आनी म्हाका हो नवो दीस फावो केला. हे नवे दिसाचें बरेंपण अणभवूंक ताणें आमकां फावो केला. ह्या खातीर देवाक आमी दिनवासुया, देवाची वाखाणणी करुया, देवाची तुस्त करुया. ओगेपणान ल्हान ल्हान दिनवासनेची मागणी कर, जे तुज्या जिवितान जेसून बरेंपण दाखयल्ल्या खातीर. आमची भलायकी जावन आसा व्हडली गिरेस्तकाय, आनी होच देव आमकां दोन दिसां आपले बरे भलायकेन आमकां सांबाळटा. आमचे वेले पेस पिडा पयस करता. ह्या खातीर देवाक दिनवास, देवाची तुस्त कर. आमी सोगलीं घरांत आसात खरी, पूण पयलीं आमकां अशें आमचे भाशेन दोन दिसा पवित्र मिसाची भेट मेळनासली. पूण आयज आमी दोन दिसा टीव्ही मुखार बसून जेजूचो अनुभव आमी घेता. जेजू सांगाता वेळ आमी सारता आनी आत्मीक वाटेन आमी ग्रेस जाता. ह्या खातीर देवाक दिनवास, देवाची वाखाणणी कर, देवाची तुस्त कर.
गाब्रियल रॉड्रिगीस ओ बाबा देवाची वाकाणणी तुस्त करता. बरे भाशेन हांव दुबय सान पावलो देखून कलांगूट बोसियो हॉस्पिटलान 29 टेस्ट केल्ले. कोविड-19 पण हे सगळे टेस्ट नेगेटिव्ह आयले. हे खातीर देवाक दिनवासुया वाखाणुया. जे बसून वावर करताले बाबा भयणांक सिस्टरींक सगळ्यांक देवान राखली सांबाळली. ह्या खातीर देवाक दिनवासुया. आयज सगळ्या धर्माच्या भावा भयणां खातीर आमी देवाक दिनवासुया. आमच्या भारत देशान वेगवेगळे धर्म आसात, वेगवेगळी संस्कृताय आसा, वेगवेगळे मनीस वर्ग आसात. पूण आमी एकामेका लागीं भासाभास करून एकामेका लागीं उलोवन मना विचार सुटावे करून आमी शांतीन इश्टागतीन आयज पासून जियेता. ह्या खातीर देवाक दिनवासुया वाखाणुया. देवाची तुस्त करुया. आनी दिनवासनेच्या मनान आमी गायन घेवया. Sumi, tus mozo Dio, wakani tu kakal santam, tus mozo rotslan, tus mozo doni, wakani tu kakal santam. Mozo soder, tuts moje bon, wakani tu kakal santam. Tuts mozo asro, tuts moje su, wakani tu kakal santam. Jesus varmozo țară-neac alașiro, Viswas tu cirmozo teutam. Tu Jesu kilomozo modna, Anik tu Oslo, Davor tu Jesu jietam. Mozo sumi, tus mozo Dio, wakani tu kakal santam. Tus mozo rotsla, tus mozo doni, wakani tu kakal santam. Tuts mozo adan, tuts moje bon, wakani tu kakal santam. Tuts mozo asro,
तूच मोचे सू वाकाणी तुका कालसंता बागीबोन पावलू आतानाचे पोवीस सोबे फुडें वचून पयलीं तांकां वाकाणटा दिनवासता पूण जें कितें सारकें ना तांकां बरे तरेन सोजमून सांगता तुमी वळखोन आसलोल्या देवाक वेदी बांदतात हातांनी केल्ल्या तुमी बसतात मुर्त्यांक हें सगळें सोडून दियात म्हूण सांगता खऱ्या रोचणाराक जाणें प्रितूम आख्खो संवसार रोचला ताका बुजात म्हूण सांगता आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी 10 कोडकारांची खबर आयकल्या हे 10 कोडकार जेजूक पळयना फुडें जेजू गुरुजी आमची काकूट कोर आनी जेजू म्हणटा वचात आनी तुमचें आंग यादनिकाक दाखयात आनी वाटेर वेता आसतनाच ते नितळ जाले आनी एकलो सामारिकार येवन जेजूशी सोरपटलो देवाक वाकाणलो देवाची तुस्त केली सामारिकार आनी जुदेवूय आसले जायते पावटी देव आमचें सोबें बरेंपण दाखयता तेन्ना आमकां बरेंपण मेळ्ळें म्हणटूच आमी विसरता पूण ह्या सामारिकारान देवाची वाकाणणी देवाची तुस्त केली दुसऱ्या 9 जाणां भाशेन आमी करचें न्हय देव आमचे सोबें 2 दिसा बरेंपण दाखयता हांव म्हणटालो दर एक मनीस देवाचो रूपकार घेवन भोंवता दर एकल्याच्या काळजान देव जियेता हे पयले सुवातेर हांवें अनुभवूंक आनी म्हजे भितर आसलेलो देव दुसऱ्यांक अनुभवूंक खरी देवाची कृपा आमी मागुया आनी ह्या वेळार आमी इल्लोसो वेळ दिमेर रावया आनी आमच्या काळजा मनांतली प्रार्थना हे वेळार देवाक उबारुया नाफिसा डिसोजा हे सोपुल्लें भुरगें 6 वर्सांचें बरें ना जायते पावटी ताका ब्लड ट्रान्सफ्युजन करचें पडटा एवरी 30 days ह्या भुरग्या पासत मागुया देवान ह्या भुरग्याक नाफिसाक पेकोवणीचो हात लाव ताची आदली भलायकी ताका परतून दिवं
Gretchen Fernandez and Sopulne altar servers. गावरा वाड्यांतले सकल पडून ताचो एंकल फ्रॅक्चर जाला. ह्या सोपुल्या भुरग्या खातीर आमी मागुया. बेगीनूच तें बरें जावंक. मोविन डिसोजा ह्या बाबा खातीर मागुया. भायल्या देशांत तो काम करतालो. ताचें जॉब गेलें आनी सगळोच टेन्शनान भरलेलो आसा. रातची देखून सारकी ताका न्हीद पडना. ह्या बाबा खातीर मागुया. परतें ताका खंय तरी काम जावं आनी आपल्या घराब्याचें उदारपरसण करूंक. जायतीं आमचीं भावां भयणां कोविड-19 ह्या दुयेंसाक सांपडलोलीं आसात. ह्या जेजून तांकां आपली भलायकी परतून दिवं. आख्या संवसाराक ही पिडा पसरलेली आसा. देवानूच ती नपयत करूंक आनी सगळें बरे तरेन थाऱ्यार घालूंक आमी मागुया. Father Simplicio, a Dominican priest, मुंबई शारांत काम करतालो. कोविड-19 ह्या दुयेंसाक तो सांपडला. ह्या यादनिका पासत आमी मागुया. देवान ताची आदली भलायकी ताका परतून दिवं. बेगीनूच तो बरो जावं. देव एका कलांगूटचे कुटुंबा खातीर आमी मागुया. सगल्यांक आमकां राख आनी सांबाळ. कोविड-19 ही पिडा कलांगूटूय पसरत आसा. जावं गव्हर्मेंटान एटलिस्ट 3 दीस पूण लॉकडावन केलां. आमी गरजे भायर सरोना जावं. घरांतूच आमी रावूं. दुसऱ्यांचें बरेंपण आमी चिंतुया. आनी आख्खे कालांगूटचे पवी सोबे खातीर मागुया. सगल्यांक राख आनी सांबाळ. आमचे वेलें सगलें वायट पयस कर. जायतीं आमचीं भावां भयणां आयज आपलो जल्म दीस समारंभतात. देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. जायतीं आमचीं भावां भयणां मरून गेल्यात. जावं रातीं सकाळीं हेरय दिसांनी. ह्या सगल्या भावां भयणां खातीर मागुया. देवान तांचेर आपली काकुतीची नदर घालूं. सगलीं तांचीं पातकां भोगसूं आनी आपल्या पुनर्जीवनपणान तांकां वांटो दिवं.
हे वेळार तुकाच जेजूक समर्पण कर. जेजूच्या हातान घाल. तुझें कुटुंब जेजूच्या पांयाशी दवर. तुझ्या कुटुंबाच्यो आडकोळ्यो प्रश्न ह्या वेळार जेजूक सांग. घरांत पिडीन आसा जाल्यार ताचे पासत माग. आनी सगलीं आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमी सगलीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां तालनीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमी गायन घेवया. संस्काराक इतल्या व्हडत्या सासलागी नोमान करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सोयबाचे विशय आमचे घुसपटा गोटा मुगा पिरवाडो आमचो बावाय. सोय वर्ते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या. सोय दिवोन पुताक ताच्या मुरगोट्यून काळजाक दवरा. Wondoya wakanuya Ursonia tanci modlo Mogacha povinatmia Samsargo kalte pona Mandiuya sasna sasna. प्रार्थुया. देवा एका वच्या पांच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोन्नाचो उगडास घडून दवरला. तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गोटाची भक्ती करूं आनी ह्या बुरवीं तामन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेता आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. Cengowai संसाराच्या सीमा पोयन हांवूय तुमच्या सांगाता.
संसार हो सोबोपोria तुम्ही मोचे गोवा संसाराच्या सीमापोria हावूय तुमच्या सांगाता संसार हो सोबोपोria समायाची होस्टोरी संसारी सुका सोतारी जेजून तिची तान वळखून आत्म्याची तान बागोयली जेजू दोशोन भोगून देवा पोताक वळखूंक पावली जिवीत तिणे बोदोले जेजूची गोवाय जाली समोर तिचो राकोंडा Saulu total susaso Jesuच्या पाटलाव दारां पिडापी मोडकोन दिवपाचो कित्याक म्हाका पिडापी दिताय आवाज आयकलो सोम्याचो जेजू दर्शनान भोगून जालो विदेशांत गोवायताचो Gowa संसाराच्या सीमापोria हावूय तुमच्या सांगाता संसार हो सोबोपोria तुम्ही मोचे गोवा संसाराच्या सीमापोria हावूय तुमच्या सांगाता संसार हो सोबोपोria